like, subscribe and get notified. Mormugao Municipal Council, MMC, has introduced a pay parking system in key areas of Vasco to tackle growing parking issues and improve traffic discipline. The move is also aimed at generating revenue for the council. Four-wheelers, including rent-a-bike and rent-a-car services, will be charged 20 rupees for the first hour and 15 rupees for every additional hour. MMC chairperson Girish Borkar stated that the council consulted the Vasco traffic cell on the fee structure and will soon float a tender to appoint a contractor. Last time 10 महिने झाले तर नोटिफिकेशन झालेलं आता नोटिफिकेशन कलेक्टर कडसून येऊन आम्ही कॉन्ट्रॅक्टराक हांगा पेंट मारपाक सांगला मार्किंग करपाक आनी आयज ते मार्किंगेचें काम सुरू जाल्लें आहा पे पार्किंगेचें एक बरी गजाल खंय तरी वास्को सुदारणा येवपाक जाय म्हणून ही पार्किंग आमी सुरवात केला म्युनिसिपालिटी थ्रू आनी एक म्युनिसिपालिटीक एक रेव्हेन्यू जनरेट जावपाक जाय म्हणून तेतून तेय आधार आसा आनी शिस्त पयली जातली शिस्त म्हणजे हांगा कशें आहा इवन आमी पासून आतां आमी चेअरपर्सन कावन्सिलर म्हणून सोड पूण तेच्या पयलीं आमी एक साधारण मनीस जाल्ले जेन्ना आमी हांगा गाडयो पार्क करपाक येता शॉपिंग करपाक जाल्यार एक पार्किंग तुका मेळना कारण कितें आहा हांगा बायकूय लायता मोटरसायकल लायता कोण कोणाक विचारना कोण काय म्हणिना लायता आनी वयता म्हणून हांगा कशें आहा फाल्यां तुवें गाडी लायली तुजी बायक लायली ती उखलून व्हरतले आमी कार जी लायतले ताका आमी 20 रुपया केल्या वराक 20 रुपया त्याच्या वयर तो हे करता पर 15 रुपया आफ्टर 1 आवर म्हणजे आमी अशी फॅसिलिटी दिल्या हें आतां व्हडल्या व्हडल्या सिटींनी आसात वास्को ही व्हडली सिटी पोर्ट सिटी म्हणजे वास्कोन खंय तरी नासलेलें म्हणून हें आमी फर्स्ट टायम वास्कोन सुरवात केल्या काय जायते म्हयने जाले आमी मिटिंगेक रेजोल्युशन गेल्लें पे पार्किंगाचें आतां तें असो नोटिफाय जालोलें आहा कलेक्टरा कडसून आतां आमचें तें मार्किंग चालू आहा मार्किंग चालू जातून मागीर आमी पे पार्किंग चालू करतले हे पे पार्किंग केल्यार बरें कित्याक सिस्टमॅटीक हिंगा गाडी लावपाक मेळटल्यो आमी तुमी चोयले आसले जाय जाण आमी वास्कोकार हिंगा जाय जाण येताय आमी घाटीर वयताना म्हणटाय आमी कावन्सिलर म्युनिसिपालिटीचे म्हणटाय तुमी कितेंय पूण कराय एका गाडी 4 व्हिलर लायता थिंगा मदें स्कूटर कोण लायताले आनी सगळें पार्किंग सगळें फ्रेश पार्किंगा सारकी सिस्टम नासली पूण आतां पे पार्किंग करून मातशें एका क्लायंट सिस्टीम जातलें मुखार आमी चालू करतले पयलीं आख्खो ही लायन लेन आमी पे पार्किंगाचें आमी रेजोल्युशन केलें म्युनिसिपालिटीन आनी केलोलें आहा आमी कित्याक एक म्हणजे सिस्टम कितें आसपा जाय गाडयो लायताले एक म्हयनो भर गाडी काडनाशिल्ले आतां ही पार्किंग पे पार्किंग करतकच आय थिंक दीस वील come to an end, so people will park properly. कसले कशे गाडी लायताल्यो आतां they will park properly in sense.